मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या पोरबेच्या सोमयार आनी आयची वाचपा मनान दवरून एक ल्हानसो नियाळ आमी करुया. My dear friends, it is easy to come here and see the relics of Saint Francis Xavier. It is easy to see, but it is difficult to be like Saint Francis Xavier. It is easy to kiss his relics, but we miss to live the values he lived. It is easy to venerate, come here and venerate his relics, but it is difficult for me and for all of you to emulate his life. मोगाच्या भावा भयणो, फ्रांसीस शावेराच्या आयच्या दिसाक उमो घेवंक आमकां सोंपें, ताका पळयोवंक सोंपें. पूण मोगाच्या भावा भयणो, उमो घेवप बरें आसा, ताका पळोवंक बरें आसा, पूण ताचे भाशेन ताच्या पावलांनी जशे परी तो शुभ वर्तमान बरी खबर जेजूची परगटली आयज दोर एकल्यान हांगा आसलोल्यान निच्यो घेवंक जाय. हांव घरा वेता वेता शुभ वर्तमान म्हणचें कितें? जेजूची बरी खबर म्हज्या उतरांतल्यान म्हज्या कोरण्यांतल्यान हांव परगटतलों. आमच्या गायनाच्या जेल्याचेर, आमच्या कोंकणी गायनाच्या जेल्याचेर R10 एक गीत आसा, एक गायन आसा. जेजू भाशेन जावचें हांवें उलोयतना वावुरतना, जेजू भाशेन आसचें मनान, हीच म्हजी प्रार्थना. मोगाच्या भावा भयणो, ह्या गायनाची एक एक उतर काय बरें, ह्या गायनाचो एक एक श्लोक जावन आसा आमकां चिंतपा सारकें. एक गायन कोणें बरयलें काय? एक गायन धर्मीक फुडाऱ्यान बरयलां काय? ना मोगाच्या भावा भयणो. एक गायन एका पाद्री माद्रीन तरी बरयलां काय? ना मोगाच्या भावा भयणो. एक गायन आमच्या सारक्या तुमच्या सारक्या भावार्थान, लौकीक भावार्थान बरयलां काय? ना मोगाच्या भावा भयणो. एक हिंदू भाव मनोहर सरदेसाय आमच्या गायनाच्या जेल्याचेर काय बरें गायन आमकां दिता. एक हिंदू भाव आमकां सांगता जेजू भाशेन कशें आमी जावंक जाय. जेजू भाशेन आमी उलयतना म्हजी उतरां जेजू भाशेन जातात काय? हांव उलयतना बरी खबर दितां काय? जेजू भाशेन हांव वावुरतां काय? जेजू भाशेन हांव चिंततां काय? सान फ्रांसिस्कान जेजू भाशेन चिंतलें, जेजू भाशेन वावुरलो, जेजू भाशेन ताचें मन आसलेलें. ताका लागून पयले सुवातेर दोनूच वस्तू आमी घेवन वचुया घरा. तुमी जाय त्यो फेरयांतल्यो वस्तू घेवन वेतली बरें आसा, पूण ह्यो ओत्मीक वस्तू आयज आमी घेवन वचुया. पयले सुवातेर शुभ वर्तमानाचो परगटणार जातलो जाल्यार आमीच भावार्थाची मनशां आसूंक जाय. एक पोस्टमॅन कुरोयकार तर कोणाच्या घरा वेता, ताचे लागीं लेटर ना, चीट ना, तो कितें घेवन वेतलो? आयज मोगाच्या भावा भयणो, आमच्या जिवितान भावाट ना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कसो भावाट दितले? हांव जाले 2-3 म्हयने फाटीं एक बायल म्हाका मेळ्ळी. आमच्या रेतीराचें घर वयरूच आसा, लागींच आसा. थंयसर ती आयलेली आनी तिणें 50,000ची चॅक बरोवन म्हज्या हातान दिली. आनी ती म्हणूंक लागली, फादर ह्या वर्साक एस्पोजिसांव आसा आनीक जायतो घडये वार आसतलो, म्हजी एक ल्हानशी भेट ह्या कामांत. ती चॅक फावो त्या जाग्यार हांवें पावयली. पूण ह्या बायले लागीं हांवें विचारलें, कारण कितें? ही चॅक दिवंक इतल्या पयशांची कितें कारण? आनी ती म्हणूंक लागली, फादर हांव जायती सोंसता, म्हज्या बँडाक जायती दूख आसा. आय गेट सिवियर बॅक पेन. म्हज्यान 5 मिनटां पासून उबें रावंक इतले त्रास म्हाका जातात. आनीक हांव एक टिचर, आनी जाणा तुमी टिचर म्हणटच उबें रावन शिकोवपाक जाय, आनी जायते त्रास हे वस्तोरेक जाताले. ताचे वडील केन्नाय केन्नाय तापयताले उबें रावंक. पूण मोगाच्या भावा भयणी वस्तोरी सांगताली, जायते हांवें केलें पूण जायते हांवें सोंसलें. 10 वर्सां फाटीं 2014 ह्या वर्साक हे भाशेनूच उम्याक आसलेली आसतना फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेची ती म्हणटाली, फादर 5 मिनटां म्हज्यान उबें रावंक जायनासलें. त्या लायनींत वरांच्या वरां हांव उबी रावली.
आणि त्या दिसाक थावन 10 वर्सां जाली ओ पेन ओ दूख म्हाका जाताली दोतोरा लागीं वचून जायते ट्रीटमेंट केले त्या दिसाक बरी जाली ओ बावाट तिचो उखूण जालो प्रेज द लॉर्ड आणि मोगाच्या बावा भयणीनो आयज ही काणी ही कोरी गोडणी हांव तुमकां सांगता कित्याक आयज तुमी ह्या पवित्र जाग्यार आसात फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान बावाट आसलेलो तो गोंया रोखडेच पावूंक ना 2 दिसांनी म्हयने लागले तरीक आसतना हांव पावतलो देवाची खबर परगट्टलो वो बावाट ताका आसलो सगले कडेन गेला थंयसर लोकांक ताका वेंगूंक ना थोड्यान ताचेर निशेध मारलो थोड्यान ताका त्रास दिले तरीक आसतना देवाचेर ताणें विस्वास सोडूंक ना आयज जेन्ना आमी हांगा आसाव कितें आमी घेवन वचुया पयले सुवातेर वो बावाट आमी घेवन वचुया आमच्या जिवितान कितेंय जावं कसल्योय आडखडी येवं देव आमच्या जिवितान बरेपण हाडटलो पेकोवणी हाडटलो हें दोर एकल्यान म्हाका आयकता ताणें सोत मानून हो भावार्थ घेवन वचूंक गरज लुकाच्या शुभ वर्तमान आवेसवर 1 वडी 30 आनी 7 लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 There is nothing impossible with God. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना असलो ओकोण भावाट तुझ्या जिवितान कितेंय जावं असलो ओकोण भावाट मोगाच्या बाबा भयणो जावं भुरगो जावं जाणटो जावं तरणाटो जावं काजारी जावं आंकवार कोणूय जावं हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव वो देवाचेर बावाट आयच्या दिसाक सगल्यांनी घेवन वचूंक जाय बावाट ना जाल्यार तूं कितलीं नोवेनां कर बावाट ना तूं कितलेय उपास कर बावाट ना तूं कितलेय रेतीर कर कांय फोड मेळचो ना कित्याक बावाट जावन आसा आमच्या जिविताची बुनयाद हे फ्रांसीस शावेर आमकां आयच्या दिसाक शिकयता दुसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणो हो बावाटूच आसल्यार जायना हो बावाट आमी दुसऱ्यांक दिवूंक जाय आयज तुका पळयतेल्यान म्हणूंक जाय काय बरो मनीस काय बऱ्यो वस्तू तो सांगता बऱ्यो वस्तू तो दुसऱ्यांक दिता दुसऱ्यांक रोखडेच पावता बरेपण ताच्या जिवितांत आसा पूण मोगाच्या बाबा भयणो आमकां पळोवन अशें म्हणटात कितलो मनीस सारको कितलो फोटींग कितले वायट करपी तुज्या कामाच्या जाग्यार तुका असले कडेन पाचारतात तुज्या शेजार सोयऱ्यांक असल्या नांवान पाचारतात आयज मोगाच्या बाबा भयणो फ्रांसीस शावेराच्या जिवीत ताणें बदल्लें आयज आमी आमचें जिवीत बदलून वचुया आनी शेवटाक एकूच गोडणी हांव सांगून सोंपयतां ह्या वर्साक जावं जानेराच्या म्हयन्यांत एके जाणटे बायलेक हांव सोतेसांव लावूंक गेलो जाणटी बायल ती 90+ आसलेली आनीक सोतेसांव लायले आदलें गोर पुर्तुगेज टायमावयलें गोर बरी आस्तीक म्हूण ती गोमताली सोतेसांव लायल्या उपरांत ती बायल अशें म्हणूंक लागली फादर आय एम ओल्ड नाव 90+ and there are no hope for me to recover. My days are numbered. But when I'm at my deathbed, I think what good I have done. God has given me so many years to live. What good I have done to the world. What I have contributed. And I hardly remember any good thing that I have done. But today, I want to do something good. But I cannot even move out from my bed because of my sickness. फादर देवान म्हाका इतलीं वर्सां म्हाका दिलीं जायतीं वर्सां देवान म्हाका इतलें शिकयलें इतलें बरें घर फामील दिली सगलें बरें म्हाका दिलें आनी आयज जेन्ना मरणाचे दीस लागीं पावतात हांव चिंता ह्या देवाक समाजाक कितें हांवें बरें केलां आनी म्हाका कांय चडसो बरें केलां ताचो म्हाका उगडास येना पूण आतां म्हाका दिसता हांवें जायतें बरें करूंक जाय पूण म्हज्यान बेडा वेली उठोंक जायना म्हज्यान कांयच करूंक जायना मोगाच्या बाबा भयणो आमकां जायतें मागीर करूंक दिसतलें पूण मागीर घडी ही आसा ती भलायकी ही आसा ती उर्बा आसची ना आयज तुका उर्बा आसा तुका भलायकी आसा सगलें आसा आयज कितेंय तरी आमी बरें करुया जाणटे बायले भाशेन आमी मागीर रावचे न्हय आय वॉन्ट टू डू गुड थिंग्स बट नाव आय कॅनॉट डू माय हेल्थ डज नॉट परमीट मी आयज मोगाच्या बाबा भयणो आमी आयज तावन कितें करुया बावाट आमच्या जिवितान हो घरा घेवन वचुया आनी आयज तावन निचेव कर फ्रांसीस शावेरान वेता थंयसर बरें केलें ताका वायट करतेल्या सवे पासून ताणें बरें केलें बावार्ताचो मनीस तो जालो
आयज दोर एकल्यान आमच्या उतरांतल्यान तुजी उतरां भायर सोदतात तेन्ना भावार्थाची शुभ वर्तमानाची जावं दी. आयज पयल्या वाचपान आमकां सांगलां कितली सुंदर ताची पावलां. आयज दुसऱ्या वाचपान शुभ वर्तमान परगटप जावन आसा एक कायदो आनी हांव कायदो करिना जाल्यार म्हजें खोटा एके भाशेन शिराप कसो. आनी ताका लागून आयज मोगाच्या बाबा भयणो शुभ वर्तमानान जेजू इकराय जाणांक धाडटा वचात म्हजी बरी खबर परगटात. आयज फ्रांसीस शावेरा भाशेन आयज तुमी घरा वचात, तुमच्या कामाच्या जाग्यार वचात, तुमच्या गांव घरा वचात. शुभ वर्तमान तुमच्या उतरांतल्यान तुमच्या कुरण्यांतल्यान परगटूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया.